सगळ्यांक व्हड सुता पुनवेक वडाच्या पुनवेक तांकां गरज आसता। आयज बरें दिसता थोडी बायलां तरी येयली स्थानीक म्हणून। पूण दिसता न्हू तुमकां एक सांगपाक सोदता, जे गोंयांत आमचो धर्म हिंदू धर्म राखतले म्हणून वावुरता तितूंतले कोण हांगासर दिसना। कित्याक दिसना आसतले हाचो विचार तुमी करपाक जाय। फाटल्या फावटी हांवें सुभाष वेळींकर सराचें नांव घेतलेलें, एक अपेक्षेन घेतलेलें, खोपान घेतलेलें की तो इवन जो हांगा येयना जाल्यार ह्या विशयाचेर ह्या मुद्द्याचेर उलयतले म्हणून। पूण उलयल्लें आमकां तरी खंय आयकूंक येवंक ना, खंय दिसूंक ना। दुख्खाची गोश्ट, लोकांनी पळोवन घेवंक जाय, लोकांनी समजोवंक जाय, लोकांक समजपाक जाय हे कितें चल्लां तें। हो जागो उरलो गेलो म्हणून सरकाराक कसलोच फरक पडचलो ना। आनी अशें समजो नाका की हे सेंटराच्यान चल्ला किंवा डेव्हलपमेंट जावकूच जाय। डेव्हलपमेंट जातलें जाल्यार असले हांगासर घडटले, थोडी झाडां वयतलीं, थोडे देवाची स्थानां हालतलीं। हे प्रत्येक फावटी अशें घडपाक जाय गरजेचें आसना। आमच्या बिचोलेन या रस्त्याच्या मदीं झाड आसा, तेच्या अवती भोवती गाडयो वयता, अशें डेव्हलपमेंट जावं शकता। मागीर हांगा कित्याक जावं शकना? कित्याक तर हांगासर इच्छा ना। तांकां दिसता लोक पळयतले, 2 दीस बोवाळ मारतले, घरा वचोन न्हिदतले। हे अशें चल्लां म्हणून हे सगळें तांकां पचोन वयता। तरी मागता लोकां कडेन ही संख्या पुरी जावची ना, आनी लोक जाय पडटले। भायर सरा, कित्याक जर तुमचो राखणदार तेजेर हात घालूं शकता जाल्यार तुमचें राखण करपी फाल्यां कोण उरचलो ना।